यो जो स्टेटमेंट आसलो तो मिसअंडरस्टूड आसा की यू स्टँड बाय द स्टेटमेंट. हांवें जो कितें स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटाचेर हांव फर्म आसा आनी हांवें म्हाका दिसता काल जो व्हिडिओ रिलीज केला खासा सत्तरीकारा खातीर तातूंत पूर्ण जें हांव कितें उलयलां प्रत्येक शब्दान शब्द कितें उलयला तातूंत सत्तरी हो शब्द खंय आयला किंवा सत्तरीची गोरवां हो एक खंय शब्द वापरला हो प्रत्येक सत्तरीकारान आपल्या काळजार हात धरून तो आजोबा जागृत दैवत हा पळय ताकाच व्हरून सांगचें हांवें सत्तरीकारांक गोरवां म्हटल्या काय कितें म्हटलें. हांवें इतलेंच म्हटलेलें की तुमी 45,000 लोक हाडपाची जी धमकी दिल्या तुम्ही एखाद्री 45,000 गोरवां पोसल्या जाय पूण आमी गोंयकार गोरवां न्ही आमकां फाटीचो कोणो आसा त्या गोंया भितर सत्तरी येना. हांवें सगळ्या गोंयकारांक म्हटल्यार तेतूर सत्तरी येना तर हांवें सत्तर खरें म्हटल्यार गोरवां असो वापरला असो ताणें एका धरला असो कारण तशें पळोवपाक गेल्यार ह्या मतदारसंघात दोन्ही जर मेळून सोदीत जाल्यार म्हाका दिसता 45,000 मतदारूय जायना. सो आतां 45,000 तो आतां खंयचे लोक हाडटलो लोकांक हाडप शक्यच ना आनी खंयचोय देव सोडून खंयच्याच मनशाक 45,000 लोक रस्त्यार हाडपाक लोक कितें पिशेना लोक जनावरांनी आमकां मनशांक एक तकली दिल्या बुद्धी दिल्या आपणें कितें करप घरा भायर सरतना हांवें वचप काय न वचप हें मनीस चिंतता फक्त गोरवांक आमळ्यार जावता ती हे गोरवांक करपाक शकता ह्या इंटेन्शनान हांवें ताका उद्देशून म्हटलेलो पूण तो कोणेय तरी हांगा वेगळे तरेन घेतला. हांव विनंती करता कितलेशेच सत्तरीचे हे भाशा तांचे कडच्यान हांव भाशा शिकला त्या लोकांक विचारचें सत्तरीकारां जे कोंकणी खबर आहा तांकां विचारचें हे कांय जाण नाटकां करता तांकां विचारचें ह्या शब्दाचो अर्थ कितें काय म्हणून शब्दाचो अर्थाचो जेन्ना अनर्थ जाता आनी हांव सत्तरीकारांक चूक म्हणना कारण ताची मजबुरी आसा ती समजून घेवं येता. हांव पुलिसांची चूक म्हणना कारण ती ताची मजबुरी आसा आनी ज्या तरेन म्हाका सत्तरीकारांचे कॉल आयले ते पळोवपाक तांणी सांगलें म्हणजे आमी कांयच करपाक शकना कारण हे दहशत खाला जे चल्लां पळय न्हू ताका आनी पर्याय ना. सो हांव इतलेंच मागता जे कितें हांव उलयलां पळय न्हू तें खरें आसा न्ही जाल्यार ते आजोबाक खबर आसतलें आनी जो कोणी ट्विस्ट केला ह्या हिशोबान जर ते खरें आसात न्ही म्हणजे हांव जर रॉंग आसात न्हू जाल्यार त्या आजोबान म्हाका धरचो किंवा ह्या लोकांनी जी म्हजी बदनामी केल्या पळय तांकां धरचो. आनी दुसरी गजाल काल हांगासर हांवें स्टेज दिवन हांगा म्हाका धमक्यो दिल्या तूं सत्तरीन येवनूच दाखय सत्तरीन जाल्यार तुका मारतले. हाजेर मकरंद वेलिंगकरा सारको एक मनीस सांगता तुका फोडटलो म्हणून आतां हांवें कोणाक कंप्लेन करपाची. मकरंद वेलिंगकार हो ओव्हर एज जाल्लो मनीस जाका बाबान हेका लायला कामाक लायला सो ताज्यो कंप्लेनी कितल्यो कंप्लेनी दिवं तुमकां हांव आतां ह्यो कंप्लेनी म्हाज्या भायर सरतल्यो. जेन्ना सत्तरीकारांक बाबा हे करता पळय वापरता पळय तेन्ना सांबाळून वापरा तुमच्यो चुकी ना तुमी आरशाच्या घरान रावता आनी दुसऱ्याच्या घराचेर फातर मारता तेन्ना मातशें सांबाळून रावा कारण दीस म्हणजे मनशाचे घडे भरले की ना की मागीर ते काबार जाता पळय ते दीस तुमचे भरल्या. आनी बाबाक सांगता पॉलिटिक्स खेळनाका आनी सत्तरीकारांक हांव देव कसो म्हणटा सत्तरीकारांक न्हू अख्ख्या गोंयकारांक जाणी म्हजी नाटकां केले तांकां देव कसो म्हणटा. सत्तरीकार हे म्हज्या खातीर देव. आतां तुमी म्हजी नाटकां करप न करप तो तुमचो देवांचो आनी तुमची चूक ना कारण तुमचो जो देव आसा पळय तांकां तुमी जर भिले आसात जाल्यार म्हजी नाटकां तुमी न केली म्हाका कांय एक फरक पडचो ना. तुमी सुखान रावा बाबाच्या अंडर रावा पूण उपकार करून अर्थाचो अनर्थ करूं नाका इतलें ज्या दिसा हांगा प्रोटेस्ट जालो दुसऱ्या दिसा कॉन्ट्रोवर्सी स्टेटमेंट तुज्या जेन्ना हांगा लोक जमले खबर आतां कोणे तरी इन्स्टिगेट केला तुका दिसता 100%. तुमी जर पळयल्लें न्ही जाल्यार म्हाका दिसता प्रुडंटा वयल्यानूच ताजो स्टेटमेंट आशिल्लो कल्पेशाचो की 2-3 लोक जमतले म्हणून मागीर हांगा जर पळयलें जाल्यार मागीर 60-70 कितलो तरी लोक आशिल्लो. आतां म्हाका खबर ना जे खरे स्वाभिमानी सत्तरीकार आहा पळय तांकां खबर आसा राजदीपू खबर आसा हांवें स्टेटमेंट केलो तोय खबर आसा. समजा जर हांव चुकीचो आशिल्लो न्हू प्रत्येकाक अधिकार आशिल्लो फक्त हांगा न्हू म्हज्या घरा कडेन म्हाका भायर काडून मारपाचो पूण हांवें चूक करपाक जाय आशिल्ली न्ही. आतां तुमी जे सत्तरीकारांनी म्हटलें म्हाका बाजारान येवन चूक माग जेन्ना हांव गिल्टीच ना हांव फॉल्टीच ना सत्तरीकारांक हांवें गोरवां म्हणूच ना तांणी स्वता ओडून घेतला आनी ताणें आपल्याचेर ओडून घेतला जाल्यार ताका म्हाका कांयच करपाक शकना आनी हांव माफी म्हणटा ती मागचो ना कारण चुकूच करूं ना न्ही. तुम्ही आता जे म्हटलं पळय सत्तरीकार मजबूर आसा म्हटलं पळय तुमकां कसली मजबुरी अशी दिसता सत्तरी हीच न्ही अर्थाचो अनर्थ करून म्हजेर बदनामी म्हज्या नाटकाचेर तूं यो धमकी दिवपाच्यो ही जी मजबुरी आहा न्हू हेका कोण तरी करपाक लायता.
पण तुम्ही जेन्ना स्टेटमेंट केलं न्ही 45,000 तेणी गोरवां पोसल्या दावे हय. पण त्याच्यात पयलीं जेन्ना तेणी विश्वेश्वरायान स्टेटमेंट केलं की 45 लोक आपण पणजेन हाडटलो हय. सो तेका ती रिलेट जाता अशें दिसना तुमकां तुका भाशेत तू नाटकां करपी मरे तूं तुका अर्थाचो शब्दाचो अर्थ कळटा हांवें कितें म्हटलेलें तुवें 45,000 लोक हाडून हें करता म्हटलेलें हांवें ताका सांगलां तुवें एखादी गोरवां पोसल्या जायत आनी आतां हांवें स्टेटमेंटान सांगलें मनशाक धांवणेलो म्हणून तूं बोगीत धांवचो ना तूं प्रोटेस्ट कर म्हणून मनीस हा तो विचार करता फक्त गोरवां धांवपाक शकता गोट्यांतल्यान दावे सोडलेले तो चल्ले रस्त्यार वचून उबो राव म्हणून हे फक्त गोरवां करपाक शकता आनी त्या अनुशंगान आनी विश्वजिताचो वडील आसा पळय ताची गोरवां आशिल्लीं एखादी 45,000 गोरवां ताणें पोसले आसूं येता त्या उद्देशान ताणें उलयला आसूं येता ह्या अनुशंगान हांवें उलयलें सत्तरीकारांक केन्नाच हांवें गोरवां म्हणना एक शब्द सुद्दां कारण ज्या मनशांनी म्हजें मूख केला तांकां गोरवां म्हणपाक म्हाका पिसावलो कुत्रो जावना आनी म्हाज्या तकलेन सुटना हांव जेन्ना उलयता तेन्ना हांव विचार करून उलयता म्हजी तिडक सुद्दां येता पळय न्हू ती विश्वजिताचेर आशिल्ली सत्तरीकारांचेर न्ही अमित